मोबर जेटीर कॉलेराचे पेशंट अजून मेळत आसात। आयतार आनी सोमारा 4 कॉलेरा पेशंट सापडिल्ल्याची माहिती बाळी हेल्थ सेंटरान दिल्या। दोतोरान नितळसाण दवरपाचो उलो मारला। दुयेसाची लक्षणां दिसल्यार बेगोबेग हेल्थ सेंटरात येवपाचोय सल्लो दिला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज कुर्बानाक जो उद्रेक जाले कडेन आसा तो इतल्या खातीर की जे कॉलेराचे जे पेशंट मेळपाक लागल्यात ते अजुनूय मेळत आसात। फाटल्या 4 दिसांक बंद नासले पूण आतां खंय तरी परते स्टार्ट जाले कडेन आसा आनी हेचे खातीर आज आमी कॉलेराचे जे पेशंट खंय खंय मेळ्ळ्यात हेचे खातीर जेन्ना विचारपाक हांगा बाळ्ळी PSCची जी बाळ्ळी प्रायमरी हेल्थ सेंटराची जी डॉक्टर आसा हिचे कडेन आमी विचारले। त्या टायमार तिणें सांगलें की आमकां आयताराक आनी सोमाराक मेळोन 4 कॉलेराचे पेशंट मेळ्ळे कडेन आसात आनी हे कॉलेरा जो आसा हो लोकांनी आनी जे बोटीर काम करतात फिश बोटीचेर ट्रॅव्हल जे बोटी करतात हेजेर चड जाले कडेन आसा आनी तो म्हणल्यार हेजे खातीर की तेंचे कडेन नितळसाण ना आनी ही नितळसाण दवरपा जाय। नितळसाण दवरल्यारच हांगा कॉलेरा जो आसा कंट्रोलां येतलो। कित्याक फाटल्या दिसां 2 दीस निवळ केले आनी कॉलेरा खंय तरी बंद जालो पूण आतां परतो तो चालू जाले कडेन आसा। म्हणून आज डॉक्टरान सुद्दां सांगले कडेन आसा बाळ्ळी हेल्थ सेंटराची इंचार्ज जी आसा ती हांगा सारकें निवळसाण म्हण ती चड दवरपा जाय आनी निवळसाण दवरल्यार हांगा कंट्रोलां येतलो। आनी त्याच बरोबर कोणाक जर रोखडेच जर बरना दिसता जोर येता कितें जाता ह्या टॉयलेटीन वता जाल्यार रोखडेच तेणी हेल्थ सेंटरान येवन आपल्याले चॅकअप करून घेवचे म्हणून। आनी त्याच बरोबर जे मोबर मेळ्ळे कडेन आसात हे तितलेच मायज मेळ्ळे कडेन आसात आनी हो मोबरार चड मेळ्ळे कडेन आसा म्हणटकीर खंय तरी हेल्थ डिपार्टमेंटान हांगा इंट्रस्ट घालून मातशी एक टीम धाडून कितें करपाची गरज आसा आनी ही जर करना जाल्यार हांगा चड हें जालां। आनी हेच्या खातीर की हो जो कॉलेरा जो आसा हो कॉलेरा गांवांनी वचपा जायना आनी गांवांन गेले जाल्यार जशें तुमी लास्ट टायम पळयले कडेन आसा कशी दुयेंस वाडटा ती। दक्षिण गोंयांतल्या मोबर आनी कुडबोण नुस्तेमारी जेटीत वेक्टर सारकिल्ल्या दुयेंसांक लागून सुमार 6 ट्रॉलर कामगारांचो बळी गेल्लो। हे फाटभुंयेर कॉलेराचे पेशंट मेळत आशिल्ल्यान लोकां मदीं हुस्को निर्माण जाला। मोबर कुडबोण जेटीचेर कॉलेराचे फाटभुंयेर आयज वेळ 13 प्रकरणां नोंद जाल्यात। भलायकी खात्यान सोमारा 13 नवे दुयेंती मेळिल्ल्यान दक्षिण गोंयांतल्या मोबर आनी कुडबोण जेटींतल्यान कॉलेराचे दुयेंती परतून मेळिल्ल्यान संसर्ग जाल्ल्याचो आंकडो 218 जाला। हातूंतले चडशे नवे दुयेंती मोबर वाठारांतले। पयलीं अप्रभावित नुस्तेमारी बोटींतल्या कामगारां मदीं नवे दुयेंती आसात अशें राज्याचो महामारी शस्त्रज्ञ डॉ. उत्कर्श बेतोडकारान सांगलें। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावतान संगीता ओली।